सरस्परा बापा दळबरांच्या सरस्परा देवा आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका होगळाप दिता आमी तुका महिमा दिता आमी तुजी स्तुती करता कित्याक जो आसा तो हांवूच म्हणलो सर पदवेदार देव तूं खरेंच तूं आसाय मात्र न्हय तूं खरेंच जिवो आसाय तूं जिवो आसाय मात्र न्हय तूं मोगान भरलाय वय बोमुगळा बापा तूं इतलो मोगान भरलाय तुज्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक मोगानच तुवें आमकां दिलाय आनी त्याच जेजू क्रिस्ता मुखांतर पृथ्वेची आनी सर्गींची हर एक आशिर्वादा बेसावा तुवें आमकां बसयलाय त्याच जेजू क्रिस्ता मुखांतर पवित्रत्म आनी पवित्रत्म्याची हर एक देणी तुवें आमकां बसयलाय आनी त्याच जेजू क्रिस्ता मुखांतर सस्नीक जिवीत तुवें आमकां बसयलाय सरस्पराच्या नांवान येता तो सदैव सरस्पराच्या घराच्या नांवान आमी तुमचेर आशिर्वाद घालतलो म्हणून क्रिस्ताक धाडच्या वेळार तुवें सांगलें सगळ्या पृथ्वेच्या सर्व जनांगाक आनी सर्व लोकांक तो क्रिस्त एक आशिर्वाद जावन तुवें आमकां दिलोय ह्या पासत तुका अर्गां दिताना भुमगळा सरस्परा बापा त्याच क्रिस्ताक आमी आयकूंक वयच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुवें धाडलाय ह्या सर भुरग्यांक आमकां आमी तुज्या अधीन दिता न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन तूं आमकां ह्या वेळार चलोवन व्हर तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन आनी बळवंत आत्म्याच्या देण्यांनी तूं आमकां चलोवन व्हर वै भुमगळा बापा तुवेंच म्हळाय आपणाक बेतल्यांक सरस्पराचे देवदूत वेडो घालतले म्हणून ती बासवणी तूं आमचें ती पूर्ण करताय मुखल्यान आनी फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तुवें बसयल्ल्या त्या देवदूतांचो आदार आनी मार्गदर्शन तूं आमकां दी तेच प्रमाणे तुवें बसयलाय पवित्रत्म वय तसो पवित्रत्म येताना तुमकां बोळ मेळटलें म्हण तुवें सांगलाय वय संवसारी खाण जेवण ह्या शिकाप आमकां बोळ दिना बगार त्या आत्म्याचें बोळ सरस्परा बापा तुज्या मोगान आमकां दवरता तेंच बोळ तूं आमकां दी हे मागणें आमी करता तेच पुता एकल्याच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो पाताक म्हणल्यार कितें पाताक म्हणल्यार कितें पळय म्हज्या किचड तुमकां कळीत आसा आतां तुमी सांगूंक बरो काल ब्रदर ही कळली शिकोण ब्रदर आमकां कळीत ना गे पाताक म्हणल्यार कितें म्हणून आमचे कितल्यो रेतीऱ्यो जाल्यो आमचे कितल्यो वस्ती रेतीऱ्यो जाल्यो आमी कितल्यो शिकोवण्यो आयकल्यात देवान म्हळां चोरी नाका चोरल्यार तें पाताक देवान म्हळां आशा करी नाका आशा केल्यार तें पाताक देवान म्हळां व्यभिचार करी नाका व्यभिचार केल्यार तें पाताक हें आमकां कळीत ना गे ब्रदर हें आमकां कळीत आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो ह्या दिसपडत्या जिवनांत आमकां कळीत नासतना आमी कितलीं पातकां आदारता त्या विशयांत आज आमी ध्यान करया हें पाताक म्हणून आमकां कळीत ना येदोळ पर्यंत आमी तें आदार नासाव पूण कळीत जाल्या उपरांत आमी करची ना वय मो वय गे न्हय देखून मोगाळ बाबा भयण्यानो आमकां कळीत नासतना आमी आदारची जायतीं पातकां ह्या धर्मशास्त्रांत आसात आमकां कळीतच ना देखून त्या पातकांची आमी बक्षाणें मागना आनी तीं पातकां तशींच आमचें थंय उरोवन वेतात मागीर कित्याक आतां स्टॉक म्हणटात पळय स्टॉक मार्केट स्टॉक जाता ते वेतात कित्याक म्हळ्यार तें पाताक म्हणून तुका कळीत ना देखून तूं बक्षाणें मागनाय त्या विशयांत व्हडल्या व्हडल्या पातकांची आमी बक्षाणें मागता आतां धाकल्या खातीर आमी मँगलोर टू बॉम्बे ट्रेन बूक केला वय मो ट्रेनीची तिकेट काडला एक वर पयलें तें आमकां वचोंक आसा गी ना वचोंक आसा वय मो पूण आमकां फ्लायटार मँगलोर टू दुबय वचोंक जाल्यार कितल्या वरां पयलीं आमी वचोंक आसा एटलिस्ट 3 वरां पयलें वचाचें वय मो कित्याक पयलें वचाची लगेज चॅक करीची बोर्डींग पास दितात हें पर आसा वय मो आसा गी ना तेच प्रमाणे हांगा रेतीर कितल्या वरां सुरू जाता 8 वरां देवाचे उदर कितल्या वरां सुरू जाता 9 वरां 9 वरां तुजें फ्लायट आसा जाल्यार एटलिस्ट तुवें 1 वरां पयलें येवंक आसा गी ना येना जाल्यार हें एक पाताक हें धाकल्या खातीर मात्र सांगलें हाज्या उपरांत म्हज्या सगळ्या शिकवणेंत तुमी मागीर मेजा कितलीं पातकां जातात म्हणून हो एक दाखलो मात्र 9 वरार देवाचें उतर आयकोनच्या पयलें 8 वरार आमी येवन तयार जावंक आसा आमची तिकेट बोर्डींग पास जावंक आसा लगेज चॅक करूंक आसा सगळें सारकें जावन आसा भावान आमकां बरें चलोवन व्हेलें वय मू कितले जाण स्तुती करतात कशे महिमेन बोन करतात त्याच प्रमाणे आमी स्तुती करूंक आसा गी ना आमची लगेज हळू करूंक आसा गी ना हळू करूंक आसा
एक लेख आसा तितली मात्र धरून घेवंक वेळार मोगाळ भावा भयणीनो वेळार हर एक कामां जावंक आसात तेच प्रमाणे आमी ध्यान करया जायत की आतां तुमी शिकोण काबार जाता वर एक मेस्ते रावा खंय पाताक म्हण आसा तें एक टिक्कल ते रावा कितलीं पथकां जातात गी म्हणून पयलीं आमी आयकुया मातेवा सवांजला वस्वर 23 वळ 23 पयले वाच मॅथ्यू 23:23 पयले वाच हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फरिजेवानो कपाट्यानो ओडतलावांचो शेपीचो आनी जिऱ्याचो दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात पूण नियमशास्त्रांतलो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत दया माया आनी विश्वास तुमी सोडल्यात सारकें आयकलें मो शास्त्री आनी फरिजेव जिरे आनी बडीशेप पळय मो ल्हान आयटम मसाल्या पैकी ल्हान मसालो ताजो वर एक चुका नासतना दांतलो एक वांटो ते दितेले वय मो दाखल्या खातीर एक 100 ग्राम जिरें तातूंत 10 ग्राम जिरें देवाक दिवन तूं नितीवंत जावंक जाता की खळा नासतना ते दितेले चुका नासतना दितेले पूण मोगाळ भावा भयण्यानो तांकां पळया दया ना मया ना विश्वास म्हणचो नांचो ना जेजू क्रिस्त देवाच्या राजा विशयी शिकोवन दिताना विश्वास म्हणचो नांचो ना आतां ह्या शास्त्री आनी परिजेवाच्या जाग्यार आमकां दवरया आमकां दवरतना आमी मिसाक वेता रेतेरेक वेता दांतलो एक वांटो दिता वय मो हें पुरा कर न्ही हें पुरा करताय तूं हें करूंकूच आसा हें करूंक ना म्हणून ना हें करूंक आसा हें करन तूं दया मया दाखयनाय जाल्यार हें एक पताक आनी जायतीं वर्सां तूं हांगा देवाचे तर आयकोन येवंक आसाय वय मो आयकोन आसाय वय मो आयकोन आनीकी तूं दुबावार आसाय आनीकी देवाचें उतर तुवें सत मानूं न्हय तुजें तें विश्वास उत्पन्न जावं ना जाल्यार हें एक पताक म्हणटा जेजू काली आमी आयल्यार पावना आयकल्यार पावना ह्या मोगाळ भावा भयणीनो इगर्जेक गेल्यार रेतीरेक गेल्यार दांतलो एक वांटो दिल्यार पावना ताज्या प्रास वर्तें कितें तुवें कितें करीजे दया मया दाखयजे मोग करीजे विश्वास दवरीजे हें एक पताक म्हणटा ना जाल्यार आतां ल्हानांतलो दांतलो एक वांटो दिवचो गरज गी ह्या देवा मुखार दया मया आनी विश्वास गरज खंयचें व्हड हांगासर जेजू आमकां दाखयता जिऱ्याचो आनी सोप्याचो दांतलो एक वांटो दिवचो गरज जाल्यार तें देवा मुखार तें तुवें दिवन नियमां पाळटा ह्या देवाचो मोग करता म्हूण सांगूंक जायना तेज्या सांगाता तूं दया दाखयताय मोग करताय आनी देवाचेर विश्वास आसा जाल्यार तूं कितें करताय नियमशास्त्र पाळनासाय ह्या खातीर एक दाखलो दिता पळया जेजू एक दाखलो दिता मुखली वळ वाच एक दाखलो दिता उदाहरण दिता त्या फारिजेवांक ह्यो तुमी करूंकूच जाय आसतल्यो संगती पूण त्योय सोडच्यो न्हय त्यो सोडच्यो न्हय तेय करूंक आसा हेय करूंक आसा वाट व्हरतेल्या कुरड्यानो की मास तुमी घालतात पूण खरें सगळेंच गिळतात केदार म्हणे तुमी चाय गाळला मो गाळणें घेवन पयलें व्हडलो कस्तल शिरकाता की बारीक कस्तल शिरकाता व्हडलो पयलो शिरकाजे वय मो वय गे न्हय बारीक खंय म्हणे रिगोन गेलोय जावंक पुरो वचोंक शकता पूण व्हडलो आहलो भायर भितर वेताय ना हांगा जेजू कशें उदाहरण दिता पळया तांकां मोगाळ भावा भयणीनो खरें म्हणल्यार कितें दया मया आनी विश्वास म्हणल्यार खरें हें व्हडलें हें तुमी सोडतात जळार म्हणल्यार कितें जिरें आनी बडीशेप जळार ल्हानशें आयटम हें तुमी पाळूंक पळयतात व्हडलें खंयचें दया मया आनी विश्वास हें खऱ्याक समा केलां जेजून हें खरें तुमी गिल सोडतात देखून आमी घालतना व्हडलो कस्तळ ही चाळणी आसा न्ही इल्ली बुराक जाल्यार व्हडलो कस्तळ आसता की आसना व्हडलो आसता चाळणी फुटल्यार व्हडलो आसलो वचना अशें जेजू तांकां बरो धाकलो दिता तर तुवें आनी हांवें पयलें मोगाळ भाव भयणी करूंक जाय आसलें कितें दया मया हेरांक दाखोवंक आसा आनी कितें आयकताय पळय ताजेर विश्वास दवरूंक आसा हें देवाक मानवता आनी हें केल्ल्या वरवीं आमकां कितें आसा आशिर्वाद आसा ना जाल्यार हें पाताक म्हणटा जेजू कितें जावन आसा पाताक म्हणटा पळया घरांत बरयलें पत्र वस्वर 5:14 वळ आयका गलेशियन चॅप्टर 5:14 कितें म्हणटा आयका निजाय की सगळे नियमशास्त्र एक उपादेशाचेर बांदून हाडला एकच उपादेशाचेर बांदून हाडला
तू जो मोग करताय तोसो तुजो पेलासोय मोग कर. तुम्ही करेक्ट चीत दिया या उतराचेर हांगा देवाचो उल्लेख आसा गी, जेजूचो उल्लेख आसा गी ना. हांगा देवाक सोडला. खाली उल्लेख कोणाचो आसा? म्हजो आनी तुज्या पेल्याचो. हांगा दोन संगती आसात. एक तुवें तुजो मोग करीची आनी तुवें तुज्या पेल्याचो मोग करीची. आतां तुवें तुजोच मोग करचो म्हणल्यार कितें? म्हाका हांवें आय लव यू म्हूण सांगून घेवचें गी, आय लव यू एंड्रो म्हणचें गी. हांवें म्हजोच मोग करचो म्हणल्यार कसो? सांगा न्ही, इल्लें म्हणे सांगा. आपल्या वयर ध्यान दिवचें, पूण गरजेचें म्हजो मोग हांवें करचो म्हणल्यार देवा लागीं म्हजो संबंद हांवें सारको करचो. म्हजो मोग हांवें करचो म्हणल्यार देवा लागीं म्हजो संबंद हांवें सारको करचो. आनी पेल्याचो मोग हांवें करचो म्हणल्यार पेल्याक दया मया दाखोवन ताजे लागीं हांवें म्हजो मोग संबंद सारको करचो. कित्याक म्हळ्यार देवा लागीं म्हाका बरो संबंद आसा जाल्यार मागीर म्हजीच हांवें छत्राय करची गरज आसा गी. सगळें तो पळयता, मागीर सगळें तो करता. तुजो संबंद ताजे लागीं सारको आसल्यार तुका कितें गरज आसा सगळें तो पळयता. ताजी जिम्मेदारी मागीर. जाके बाबशान जायत्या फावटी तुमी आयकलां मू, जेरी फादर केदारी सांगता ताणें ताजो संबंद पयलें देवा लागीं सारको केलो, मागीर मनशा लागीं सारको केलो. पयलो देवा लागीं सारको केलो, उपरांत कोणा लागीं सारको केलो? मनशा लागीं सारको केलो. देवाक वळखना तलो, देवाक तो वळखलो, संबंद बरो केलो. मनशाक ताणें लुट्टलें, तें पाटी दिलें, मनशा लागीं संबंद सारको केलो. ते जाल्यार जेजू क्रिस्तान कितें म्हटलें? आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्यावी येयला. हांगा पळया, देवाक वरे मुखार दवरूं ना, पेल्याक मुखार दवरला. हांगा देवाक मुखार दवरून देवान आमकां 10 उपदेश दिलात वय मू. 10 उपदेशांत देवाक संबंद पडलेले कितले? 3. पेल्याक कोण गरजेचो? पळया, हांगा अर्थ कितें म्हळ्यार तुवें देवाचो मोग करिना जाल्यार देव तुजो मोग करता की करिना? पूण पेल्याचो तुवें करूंकूच आसा. देव तुवें तुजो मोग करिना जाल्यार देव तुजो करताच. तूं सगळी रात दीस न्ही तो तुका जेवंक दिता की दिना? तो करताच. पूण पेल्याचो मोग तुवें करूंकूच आसा. हांगा मोगाळ बाबडीनो मागणें रेतीर ह्या धांतलो एक म्हणटा ताज्या प्रास गरजेचें देव हांगा दाखयता. आमी तेंय करूंक आसा आनी हें करूंक आसा. दया दाखोवंक आसा, मया दाखोवंक आसा, मोग करूंक आसा. मात्र न्ही देवाचेर आमी विश्वासी दवरूंक आसा की ना? आसा. ताजेर आमी विश्वासी दवरूंक आसा. पळया, आनी एक दाखलो दिता. आतां हांगा पाताक लॅक केलें की तुजो संबंद देवा लागीं सारको ना जाल्यार एक पाताक, देवा लागीं तुजो संबंद सारको ना जाल्यार तें एक पाताक, पेल्या लागीं तुजो संबंद सारको ना जाल्यार तें एक. पळया, 2 पथकां जालीं. आतां हांगा रेचेर एक येताय, कोणाला की पळोवन प्रेस द लॉर्ड म्हणा न्हय, अशें करून गेल्यार एक पथक जालें. तुमी जाणात न्ही की मेटिरियल ब्लेसिंग्स आनी स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स म्हण आसा वय मू. मेटिरियल ब्लेसिंग्स म्हळ्यार कितें? घर, कार, मोबायल, लॅपटॉप, भांगार वय मू. हे पळय मेटिरियल ब्लेसिंग्स. स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स म्हळ्यार कितें? हृदय का आनंद म्हणटात हिंदींत, म्हळ्यार काळजाचो संतोष. मोगाळ भाबडी, हो काळजाचो संतोष तुका केदाळा मेळटा? दया मया मोग आनी हेरांक बक्षिताना कितें जाता? काळजाचो संतोष मेळटा की मेळना? आतां मेटिरियल ब्लेसिंग आसा थोड्या लागीं. आतां दाखलो दिता तुमकां. एकल्या लागीं कार आसा BMW आनी 1.5 लाखाचे मोबायली आसा, आयफोन. फोनार उलयते आसा, कारी आसा, मोबायलार उलयते आसा, पूण मुचकारा समाना, समाधान ना. अशें करते आसा उलय म्हळ्यार टेन्शनार आसा. म्हळ्यार हृदय का आनंद, काळजाचो संतोष ताजे लागीं ना. आतां म्हळ्यार मेटिरियल ब्लेसिंग्सय आसा, स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्सय आसा. म्हळ्यार कारी आसा, मोबायली आसा, काळजांत आनंदी आसा जाल्यार तो मनीस उलयतना हॅलो वय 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 हॅलो पळया, ताका मेटिरियल ब्लेसिंग्सय आसा आनी काळजाचो संतोश आसा. उलयतना पळोवन हांसोन ताका टेन्शन ना, दुनी आसा. देवाचो संबंद तुज्या लागीं सारको करताय, पेल्या लागीं संबंद तुजो सारको करताय. हें दोनी देव तुका आनी म्हाका दिता. मेटिरियल ब्लेसिंग्सय आसा, स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्सय दोनी दिता देव. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, हांगा देवाचे की चड मुखार पेल्याक दवरला. कोणाक दवरला? पेल्याक दवरला. देव आमच्या दोळ्यांक दिसना. दिसतलेचो मोग कर. लूक चॅप्टर 4:19 ना जाल्यार तें एक पाताक. आतां पळया, लूक चॅप्टर 4:19 ऐका. हांगा कितें पळया.
आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. म्हाका कित्याक धाडला? हें जेजूचें उतर जेजूक. पूण आतां म्हाका कित्याक धाडला? पळया धाकल्या खातीर हांव आतां तुमकां शिकोवन दिता वय मू. तुमी इतलो लोक आयकतात. आतां हांवें तूं पातकी, तूं खोटो, देव तुका हेमकोंडांत घालतलो, जळच्या उज्यांत घालतलो म्हणल्यार म्हाका एक पाताक तें. हांव शिकोणदार जावनय म्हाका एक पाताक घेवन हांव येतलो. पूण हांवें शिकोवन दितना देव दयाळी, देव मोगाळी, देव तुका बक्षिता, ताज्या बद्दल जेजू क्रिस्ता मुखांतर तो तुका बक्षिता, ताणें रगत वारयलां, तुका देव उज्यांत घालिना म्हूण सांगतना मोगाळ भावा भयण्यानो म्हाका आशिर्वाद. हांगा देव गंभीर, देव भयंकर, तो तुका उज्यांत घालता, हेम कोणान घालता म्हण हांवें सांगूंक ना. सांगल्यार म्हाका ते एक पाताक शिकोणदार जावनय म्हाका एक पाताक तें. बगार देव तुका बक्षिता, तुजो मोग करता, तुजे खातीर तो मेला, तुजे खातीर तो ताणें ताज्या पुताक धाडला. ही उतरां हांवें सांगतना देव दयाळी म्हूण दाखयतना म्हजें तें पाताक तें जायना. जाता की पाताक? तुमी कोणायकी उलयतना देवाची वळख दितना अशें दिजे, देव दयाळी, यो बाबा, यो भयणी, तो तुजो मोग करता, तूं टेन्शन करनाकाय, तूं चुकोन पडला म्हूण चिंतिनाकाय. देव दयाळी म्हूण दाखया, देव मोगाळी म्हूण दाखया. मोगाळ बाबा केदाळारी उलयतना तो तुका शिक्षा दिता, तो तुका सोडिना, तो तुका अशें करता तशें करता. आमी केन्नाय उलोवंक ना. गेल्या त्या वस्तिरेतेर फादर जेरीन सांगलें, एक मनीस एका मनशाच्या हजारपणा वरवीं तें संतोश आनी आनंद जायची. खंय कितें जायची? संतोश आनी आनंद. दाखल्या खातीर म्हजी आतां शिकवण आसा म्हणटाना तुमकां कितें जायचें? ओ ब्रदर एंड्रूची गी, ओ आयकाजी, बरें उलयता, अशें जायचें. खंय ब्रदर एंड्रू येयलो म्हणटा बा हो एक आयलो घेता तालवार घेवन, वो तुमचो सत्यानाश जाता म्हणटा की एक मनशाच्या हजारपणा वरवीं आनेकल्याक भिरांत या दूख जावन वचो. एका मनशाच्या हजारपणा वरवीं कितें जायचें? हेरांक संतोष, आनंद, वैगी आयलो गी, दयामया घेवन आयलो गी, बोगसाण घेवन आयलो गी, देवाचो मोग घेवन आयलो गी, अशें जायचें मोगाळ भावा भयण्यान. कित्याक आमचो देव कोण? आमचो देव दयाळी. जेजू क्रिस्ता संवसाराक आयिल्लो वय मू. पातक्यांकी पळयलें लक्षान पयस गेलो वय मू. पयले वस्ती रेतीर कर मागीर मेळ म्हणलें गी. पयले रेतीर कर मागीर मेळ म्हणलें गी. पयलें बायबल वाच मागीर मेळ म्हणलें गी. या पयलें दिंबेर पडोवन 4 वरां मागणें कर मागीर म्हाका मेळ म्हणलें गी. मेळिल्ल्या तक्षण त्या कोडकारांक, त्या पिडेस्तांक, त्या बेबिचारी स्त्रियांक मोगाळ भावा भयण्यानो ताणें पोटलून धरलें. ताणें वेंगेंत घेतलें. देव तुजोय मोग करता. देवान तुजे खातीरय म्हाका धाडलां, तुजे खातीरय हांवें रागात हरयलां म्हणचें ताणें दाखोवन दिलें मोगाळ बाबडीनो. सर पदवेदार देव बाप दयाळी म्हणून क्रिस्तान सगळ्या संवसाराक दाखयलें. आज आमी सुवार्ता परगट करतल्यांनी ही सुवार्ता घेवन घुवंक आसा. देव दयाळी, देव मोगाळी, देव तुजो मोग करता, तो दया दाखयता. आनी मोगाळ भावापणीनो जेजू क्रिस्त म्हणटा पळया, हांव सरेस्पराची झडती घेवन येवना, सरेस्पराचो अंत घेवन येवना, ताजे दयेचें, मयेचें आनी कृपेचें वरास घेवन येयला म्हणटा. जेजू क्रिस्त कितें घेवन येयला? देवातान कृपा घेवन येयला, आशिर्वाद घेवन येयला, बोगसाणें घेवन येयला. तुका आनी म्हाका मोगाळा भावडीनो बऱ्यान जिवची कृपा तो घेवन येयला. आमी तुमी पळया संवसारी लोक उलयतना कशें उलयता? हळो येवच्या वर्सा संवसार काबार जातलो आनी 2 वर्सांनी काबार जातलो, उजो पडटलो, पुर्तुगाल येतलो म्हणटा वय मू. देव तसो म्हणना. देव करना तसो म्हणना. देव म्हणटा तो तुका दया दाखयता, तुजो मोग करता, तुका कृपेन तो भरता म्हणटा. कित्याक आमचो देव दयाळी म्हणटा. लूक चॅप्टर 6 वर्स 36 ऐका. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. देखून हांव तुमकां देवाचें उतर दितना देव दयाळी म्हण दाखयना जाल्यार म्हाका एक पाताकच हांव घेवन वता. तुमी मोगाळ भावा भयणीनो म्हजो देव दयाळी, म्हजो देव मोगाळी म्हूण तुमी स्विकार केल्यार, या म्हजो देव म्हाका शिक्षा दिता, झडती करता, या हें कोणाच्या उज्यान घालता म्हण तुमी चिंतल्यार तुमकां तें पाताक देवाक आमी गंभीर म्हूण चिंतूंक केदाळे रे नजो. तो शिक्षा दिता, तो म्हाका तशें करता अशें करता हें चिंतूंकच ना. कितल्या व्हड पातक्यान जाल्यार हें चिंतूंक तो म्हाका दया दाखयता, तो म्हजो मोग करता, तो म्हाका आरोवन धरता, म्हजी पातकां बक्षिता, म्हाका जिवीत दिता. हेंच तुवें आनी हांवें चिंतूंक आनी उलोवंक. आनी कितें पाताक पळया. रोमाकारांक बरयलें 15:14-23 वळवयका. आनी कितें पाताक आसा पळया. आनी खंयचीं पातकां आसात आमी पळया.
रोमन चॅप्टर 14 वर्स 23 ऐका. पूण दुबावासून कातलो गुन्यांवकार जाता कित्याक अंतस्करणाचो निर्धार नासतना तो खाता. जो कोण अंतस्करणाचो निर्धार नासतना दुबावान एक काम करता तो पाताक आदारता. पळया खातात म्हणल्यार आमी तुमी आतां बसून खावन आसात. कितें खावन आसात? देवाचें उतर तुमी खावन आसात आनी तो तुमकां दुबाव आसा जाल्यार तें एक पाताक. हांवें हाज्या पयले फुडें सांगलें न्ही की जायते वर्सां तूं आयकोन आसाय तुका आनी देवाचेर विश्वास ना. तो करता गी करिना गी, तो पळयता गी पळयना गी. ओ फादर जेरी म्हणटा देव पळयता तुका म्हणून म्हाका खंय हो दिसना. अशें विश्वास तुका उदेना जाल्यार तें एक पाताक. ह्या कुडीच्या रितीन कुडीच्या दृश्टेन आमी कितेंय खाता ह्या विशयांत आमी मागीर उलया. पयलीं ह्या देवाच्या उतरा विशयांत उलया. देवाचें उतर तूं आयकताय पूण विश्वास उदेना. अंतस्करणांत तुका भावार्थ उपजना जाल्यार हें कितें जावन आसा? एक पाताक. ना जाल्यार कितें जातलें? तुमी खाली बेश्टें टायमपासा केल्ल्या बरी जातलें. कितें जातलें? आयकून तुमकां भावार्थ उपजाला गी. हांव उपजाला म्हण चिंता. उपजाल्ल्या वरवीं तुमी परत्यान येतात वय मू वय की न्हय? उपजाजे विश्वास तुका उपजाजे ना जाल्यार तें एक पाताक म्हणटा आमकां. आनी कोणाचेर विश्वास उपजाजे? आयकून 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2 वर्स 5 ऐका. पळया थंय 2 संगती आसात. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वर्सवर 2:5 वळ ऐका. कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशांचे जाणवयेचेर न्हय बागार देवाचे सक्तेचेर पडा जाय म्हूण हांवें लेखलें. हांगा 2 संगती आसात वय मू. एक मनशाची जाणवय आसा आनी एक देवाची सकत आसा. तुजो भावार्थ तुवें कोणाचेर दवरूंक आसा? एक मनशाची जाणवय म्हळ्यार तुमकां समजता की ब्रदर एंड्रू म्हाका बरो करता, फादर जेरी म्हाका बरो करता, या तो ब्रदर तो पास्टर म्हाका बरो करता म्हूण तूं पत्ते येतय जाल्यार ही जाणवय कोणाची? मनशाचेर तुवें भावार्थ दवरलाय हें एक पाताक. तुजें मन केदाळारी मनशाचेर वेता पळय तें एक पाताक. आनी केन्ना देवाच्या सक्तेचेर तुजें मन वेता तो खरो भावार्थ, तो खरो विश्वास. हांगा म्हाका भावा भयण्यानो ओ ब्रदर या ओ फादर ओ प्रिचर पास्टर हे आमी पळोवंक ना. अशें आमी पळयल्यार आमची जाणवाय कोणाचेर आसा? मनशाच्या सक्तेचेर आमी पातये येता. ब्रदर एंड्रू मागता बरें जातलें, या तो म्हज्या घरा येयल्यार म्हाका बरें जातलें, ह्या फादर जेरीने फुडें म्हज्या खातीर मागल्यार बरें जातलें. ही पुरा मनशांची जाणवाय. आतां तुमी सांगा देवाची सकत कोण? देवाची जाणवाय कोण? तेतूंत आसा 124 देवाच्या सक्तेचेर देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय जेजू क्रिस्त म्हणटा. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जो देवांक तशे हेर जातीच्यांक क्रिस्तच देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. हांगा सारकें पळया देवाच्या सक्तेचेर मात्र तुवें आनी पत्तेजी. आतां सांत भक्त मोरी माय पुरो आसात न्ही गी सकत की देवाची ते देवाची सकत न्ही. देवाची सकत मात देवातान खुद्द भायर आयिल्ली. जेजू आनी पवित्रात्म बापातान खुद्द आयिल्ले ही मात्र देवाची सकत. सांत भक्त ह्या मोरी माय आसा ते आमच्या बरींच वय मग तांकां आमी मान दिवंक आसा, गौरव दिवंक आसा, पूण तांकां महिमा दिवंक ना. महिमा दिवंक ना. ह्या तांचेर भावार्थ आमी दवरूंक ना. भावार्थ दवरूंक आमी देवाच्या सक्तेचेर मात्र. आनी देवाची सकत कोण? देवाची जाणवाय कोण? जर खंयच्याय देवाची सकत जेजू क्रिस्त सोडन, देवाची जाणवाय जेजू क्रिस्त सोडन कोणायचेर तुजो भावार्थ उदेला जाल्यार ते एक पाता. तो करतलो हें करतलो ती म्हाका बरी करतली म्हण तुज्या काळजांत उब जाता जाल्यार असलो पटकेलो विश्वास येता जाल्यार तें कितें जावन आसा? ते एक पाताक जावन आसा. जेजून म्हळ्ळां न्ही की देवाचेर विश्वास दवर आनी दोगांचेर मात्र मोगाळ भावा भयण्यानो. बापाचेर आनी पुताचेर, देवाच्या सक्तेचेर आनी देवाचेर. ना जाल्यार आमी कितें करता? पाताक. आतां ती वळ परत्यान ऐका. आतां कुडीच्या खाणा विशयां ती पळया. दुबाव केल्यार तें पाताक म्हणटा. परत्यान 14:23 परत्यान ऐका. रोमन्स 14:23 परत्यान ऐका एक फावटी. पूण दुबावासून खातलो गुन्यांवकार जाता कित्याक अंतस्करणाचो निर्धार नासतना तो खाता. जो कोण अंतस्करणाचो निर्धार नासतना दुबावान एक काम करता तो पाताक आदारता. आतां आमी तुमी देवाचे जर खावन आसात आनी तो विश्वास उदेल्यार आमकां पाताक ना. विश्वास उदेना जाल्यार तें एक पाताक. भावार्थ उपजना तें पाताक. आतां आमी कुडीचें खाण खाता वय मू. कुडीचें खाण आमी खाता की खायना? नश्ट करना येयल्यात गी कोणेंय खाता ना. हें खायनाका म्हणलें गी तुमकां?
तुम्ही कितेंय खाताना कोणी खायनाका म्हणटा जाल्यार हें एक पाताक. कितेंय जावं दी तो दुकरा मांस खाता, बकऱ्या मांस खाता, चिकन खाता. पोर वस्तेरे तरेन फादर जेरीन सांगला तुम्ही कुसरलें खेळ्यारी तुमकां कांय जायना म्हणला. कुसरलें खेळ्यारी आमकां कांय जायना. पिरामोशन जाता की जायना जातात, पूण तोंड आदलें कितें भायर येता तें आमकां भायर येता. पळया आमकां एक संवय आसा, आमी जेवणाच्या टेबलार पोर आसता न्ही, तें खायनाका रे तांचो कोलेस्ट्रॉल. तें खायनाका रे, तें काल हिमसाण चड, तें खायनाका तांचो सरप आसा अशें म्हणटा जाल्यार तें एक पाताक. कित्याक पाताक ऐका, तिमोथीचें पयलें पत्र वस्वर 4:34 वळयका. 1 Timothy chapter 4:4 ऐका. देवान रचलेल्यो सर्व वस्तू बऱ्यो. पळया देवान रचलेल्यो सर्व वस्तू बऱ्यो. आतां मेजार बसला, हांव दुकरा मांस घेता हे खायनाका रे, तें कोलेस्ट्रॉल म्हणल्यार तुजें पाताक. एंड्रू तांती खायनाका, तें कालें गॅस्ट्रीक जाता म्हूण सांगल्यार तुजें तें. खंयची वस्त तुवें कोणायकी खायनाका म्हूण सांगल्यार तें पाताक मोगाळ भाव भयणीनो. कित्याक कोणें ती पवित्र केला? सरेस्परा देवाने हर एक वस्त पवित्र केला. कोणाकी कितें खुशी आसा ह्या पृथ्वींतले खावंक वस्त देवान ताका फावो केला, ताणें ताका खावंक सोडा, आडय नाकात. मुखार वाचता तुझ. देवाचो उपकार बावडनो त्यो घेवच्यो जाल्यार. पळया देवाक अर्गां दिताय आनी तो सेवताय. आमी म्हणटा न्ही अर्गां दिता बापा अर्गां दिता, तुवें केल्ल्या उपकारा अर्गां हांव दिता. तुमकां कोणायकी घरा अर्गां दिवंक कळना समजना जाल्यार हें कंतार म्हणा. मुखार वाच. देवाचो उपकार बावडनो तो घेवच्यो जाल्यार खंयचीच वस्त तिरस्कार करूंक नजो. खंयचीच वस्त तिरस्कार तुय करिनाका, पेलाकी करिनाका. करताय जाल्यार ते एक पाताक. कित्याक देवाच्या उतरां आनी आमच्या मागण्या मरिफात ती पवित्र जाता. देवान ती पवित्र केला, ताजो उगडास कर. सरस्परा तुवें पवित्र केला देखून अर्गां दिता म्हण तूं त्या तुज्या पोटाक सेवल्यार तुका ती कांयच बादाक करिना म्हणटा. कोणाय काडोवंक वचनाका. कोणाक कितें जाय तो खावं दी मोगाळ भावा भयणीनो. कित्याक हर एक खाण देवान कितें केलां? पवित्र केलां ताज्या उतरान, ताज्या शब्दान. आमकां हक्क ना सांगूंक कितें मेळ्ळें. हांवें म्हजी एक संवय आसा, पाद्रे बागा केदार फादर मेळ्ळें देवाक अर्गां दिवचें आनी खावचें म्हणून. कितें करचें? हाज्या पयल्या पाद्रावानी बरें सांगलां वय मू, म्हजी संवयच दी कितेंय मेळून दी. अर्गां तुका सम्या म्हणचें खावचें. म्हाका गोत आसा ताणें पवित्र केलां, अर्गां दी, गेलें भितर. कुडीक बालायक्यांनी घटाय घट्ट निट्टांनी फिट्ट मोगाळ भावा भयण्यानो. म्हणजे एक कझीन भयण आसा म्हाज्याच घरा लागीं, बाप्पू चेंदू. ते दुकरा मांस खायना, खावचें सोडा. खंय म्हणे आमचे करंट गेल्यार फ्रिजांत खंय आसल्यार इल्लें दवरी गो बाय म्हण नाका बाबा ते एक भितर हाडिनाका, हांव दवरिना, ताज्या जाग्या भितर व्हरूंक सोडिना. हांवें ताका विचारलें बाये कित्याक खायनाय तूं? आतां थोड्यांक शुगर, पिडा, कोलेस्ट्रॉल आसा ते विशयी विंगड वय मू. आतां बळ्याकी खातीर थोडे सोडटा ते विशयी न्ही. हें तरणे धाकटें घट्ट निट्ट पिट्ट 35 वर्सांचें, ताका शुगर बीपी कांय ना. कित्याक बाये खायना म्हणटाना बाबा हांव खंय मागण्याक वयता पळय त्या पास्टरान सांगलां दुकरा मांस खावन वचो खंय म्हणून. हांवें म्हणलें कित्याक खावन वचो म्हटलां ताणें. तो म्हणटा तांतू देंवसार आसा खंय. हांव सकाळीं खावन आयलां देंवसाराक. हांवें काली खालां देंवसाराक. बाबा स्टॅलीन बरें केल्लें. हांव कित्याक सांगता आसा कितें देंवसार दुकरांत. पळया जायते सभा चलयतात, रेतीर मंदिर चलयतात, देवाच्या उतरांची खरी जाणवा येना देखून लोकांक चूक वाटेर व्हरतात, सारकी वाट दाखयनात आनी हें पाताक म्हणटा देवाचें उतर. कोणीय शिकोणदार तुका ती खायनाका, ही वस्त खायनाका, तातूंत देंवचार आसा म्हणटा जाल्यार तो शिकोणदार एक पाताक करता देवा विरोध. कित्याक? देवान तें कितें केलां? पवित्र केलां. देवान ताजेर आशिर्वाद घाला. ताजो उगडास करून अर्गां दिवन खावंक तुका आनी म्हाका ताकीद दिला सरेस्परान मोगाळ भावा भयण्यानो. एका वेळार दुकरांत देंवचार आसलो तो आतां ना. हांव ऐका तुमी मार्काचो वांजेल अवस्वर 5 ओळ 11 ते 13 वाच. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 11 to 13 ऐका. थंयच लागसार दुकराचो व्हड एक हिंड दोंगरा कडच्यान सोरोन आसलो. देंवचार जेजू लागीं अशें पाराती लागलें, आमकां त्या दुकरा थंय धाड, तांचे भितर आमी प्रवेश जाता. पळया हांगा कितें करतात? दुकर खुद्द जेजू लागीं मागतात, परततात. म्हणल्यार पळया ते पाताळाचो उजो इतलो भयंकर
त्या हेमकोणाच्या उज्यान तांकां वचोंक नाका देखून आमकां त्या हेमकोंडाक धाडी नाकाय त्या पाताळाक धाडी नाकाय ते आमकां नाका भिरांकूळ ते कश्ट देखून एक काम कर प्लीज आमकां खंय धाड त्या दुकरांत ते म्हणी धाड पाताळाक धाडी नाका म्हणटा पाताळाचे वळवळे देंवसाराक कळीत आसात कितें म्हणून तेंच्या उज्याचो धग जळचो उजो कितें म्हण देंवसाराक कळीत आसा तुका आनी म्हाका कळीत ना देखून आमी पातकां करता ताका कळीत आसा देखून दया कर ना सोम्या थंय म्हाका पाटी धाडी नाका म्हाका दुकरांत धाड म्हणटा जेजू कितें म्हणटा ओप्पो आता पळया देंवसाराक कितें ती दाखयता येयल्ली ओप्पो आता जेजू जेजून तांकां परवानगी दिली तेदवा ते देंवसार त्या मनशांतून भायर सरन मनशांतून भायर सरले दुकरा भितर प्रवेश जाले खंडीत सांगता हांगा दुकरा भितर देंवसार आसा म्हण वय मू गेले की वचोनात जेजून धाडले की धाडोनात पूण ते दुकर आतां आसात की आतां आसचे शुद्ध पवित्र आतां आसचे खंयचे पवित्र केला म्हणटा जेजू हांवें पवित्र केला म्हणटा शुद्ध केला म्हणटा ते खंयच्या भितर देंवसार आसले ते कितें जाल्यात ऐका सोडून 2000 दुकरांचो हिंड 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कडशा वयल्यान सरोवरांत उडोवन उदकांत बुडोवन नाश जालो सांगला सारकें सांगला ते देंवसार घेवन आणखी भोवन ना तांकां भोवन आसा ती ते कितें जाल्यात दोंगरांतल्यान सकला उडोवन मोगाळ भावा भयणीनो तांचो नाश जाला म्हणटा आनी पळय हे देवाचे मनीस देवाचे सेवक म्हणले आणखी त्या देंवसारा देंवसारा भितर न्ही दुकरा भितर देंवसार आसा म्हण लोकांची वाट चुकयतात देवाचे उतर अशें म्हणना देव दयाळी देव मोगाळी हर एक खाणा ताणें पवित्र केल्यांत तुका आनी म्हाका ताणें खावच्या पसत केल्यांत आतां देखून हांवें म्हणचें आतांच्या दुकरांत देंवसार ना ते मेल्यात ते गेल्यात कोणें पवित्र केलां मार्काचो वांजेला वचवार 7:19 ऐका मार्क चॅप्टर 7:19 वाच कित्याक जे कितें भितर वेता ते ताच्या काळजांत प्रवेश जायना बगार पोटाक वेता आनी उपरांत भायर सरता अशें सर्व काना शुद्ध म्हणून ताणें पासारलें कोणें पासारला जेजू क्रिस्तान हर एक खाण शुद्ध म्हण ताणें पासारलां पवित्र केलां ताजे वयल्यान तूं आतां तें खाण बरें न्ही तें तुका वायट करता अशुद्ध म्हणल्यार तें एक पाताक तें कितें जावन आसा तें एक पाताक कितल्या फावटी आमी सांगलां न्ही तें खाय नाका तें खाय नाका खावूं दी खावंक सोडा ताका देवच म्हणटा जेजू म्हणटा तें पवित्र केलां देवान तें तुका आनी म्हाका बादाक करिना तें तुका आनी म्हाका वायट करिना देखून कांयच आमी भिवची गरज बिलकुल ना म्हणटा देवाचें उतर कांय भियेनाकात देवाक अर्गां दी आनी खाया म्हणटा आनी कोणायक आमी खावंक आडयता जाल्यार तें कितें जावन आसा एक तुमी कितल्या फावटी आडयला हाज्या पयले तें खाय नाका गो तें खाय नाका रे अशें जाता तशें जाता सराप चडटा मोठो जाताय मोठी जाताय भागोवंक जायना उठोवंक जायना कोणायक आमी कांय सांगूंक ना म्हणटा देवाचें उतर कोणें पवित्र केलां देवान तें पवित्र केलां जेजून तें पवित्र केलां ताज्या उतरां मुखांतर पवित्र केलां मोगाळ भाव भयणीनो आनी तुका आनी म्हाका एक हें आसा सत्र आसा आमी अर्गां दिवन खायचे खंय कितें करीची अर्गां उगडास काडीची सोरेस्परा तुवें तें पवित्र केलाय देखून अर्गां दिता तें म्हाका पवित्रच जातलें अर्गां दिवंक आसा खंय सरी कितें जेवण या खाण मेळ्ळ्यार आमी एकच बारा खावन काल म्हणटात न्ही बुकेल्ल्या बरी घापक्क करचें न्ही इल्लेशें हातीन घेवन पळोवन अर्गां दिवन मागीर आमी गेल्यार कांय जायना घापक्क केल्यार एक दुसरी खाणां आसतात वता आसा तुमकां हां ते अर्गां दिताना म्हाका बाबडे तो उगडास काडून आमी अर्गां दिताना तें पवित्र जाता आनी देवाची भासावणी कितें जाता परत्यान ती जिवी जाता भासावणीचो आमी उगडास करूंक आसा परत्यान तुवें उगडास केल्ल्या बरी ती भासावणी कितें जाता जिवी जाता वय समय तुवें सांगलाय पवित्र जाता म्हण तुका तें पवित्रच कांय आमकां वायट करिना कांय आमकां बदाक करिना मोगाळ भाव भयणीनो देखून मुखार आमी आयकुया जुवांचें पयलें पत्र वचोन 5:17 ओळ आनी कितें पाताक आसा आमी पळोवया 1 John chapter 5 17 वाच हर एक वायट करणी पाताक पूण मारेकार न्हय तसलें पाताकी आसा हर एक वायट करणी पाताक आनी आमकां 10 पदेसांत पुरा नात न्ही थोडी मात्र तें आसात 10 पदेसांत नातलेलीं कितलींशीं पातकां आसात गिनात
ती उपदेशान दिवना देवान. हर एक वायट करणे म्हळ्यार देव म्हळ्यार कोण? बरो वय मग बरें करचें सोडणं की तें एक वायट करताय जाल्यार तें कितें जावन आसा? तें पाताक म्हणटा मोगाळ बाबा भयण्यान, तें पाताक जावन आसा. ಕನ್ನಡದ ಬರೆಯಲ್ಲ, ನೀತಿಗೆ ವಿರೋಧವಾದದ್ದು ಪಾಪ. ಯಾವುದು? ನೀತಿಗೆ ವಿರೋಧವಾದದ್ದು ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಪಾಪ. म्हळ्यार देव म्हणला बरो वय मग, देव म्हणला नीत वय मग. कितेंय आमी चुकोवन करता तेमकां पाताकच जावन आसा. हर एक वायट करणे पाताक. देखून आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकोंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. कितें म्हणटा? वायट करूंक दिनाका. जेजू क्रिस्तान आमकां मागणें शिकयलें वय मू. कसलें मागणें? आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावंक, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कुशी तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पथकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवनाका, वायटेन पडोवंक दिवनाका. कित्याक हर एक वायट करणे देवा विरोध कितें जावन आसा? पाताक जावन आसा. आमी एक एक पटी वस्त तरेन तरेन तुमी आयकतात, फादर जेरी सांगता. एक एक पटी आमी हेरांनी हासचे खातीर न्ही जोक्स, एकाला डबल मिनींग जोक्स म्हणटा. हें पळय, हर एक वायट उतार पाताक, हर एक वायट करणे पाताक, हर एक वायट चिंता पाताक. एक एक पटी आमकां कोणी उलयलो मनीस आमच्या परस चड दुडवादीक या बोळादीक आसता वय मू. आमकां ताका फाटीं उलोवंक जायना, पूण आमी खंय उलयता? मनांतच उलयता. आज जायना पळय भितर फोनान पळयता तुका. इल्लें म्हाका इल्लें बोळ येवं दी, म्हाका इल्लें मिस्टेक येवं दी, मागीर पळयता. हर एक वायट चिंता लेगून पाताक, हर एक वायट उतार लेगून, हर एक वायट करणे लेगून पाताक. हर एक आनी कितें पाताक पळया. एपेसकारांक बरयलें पत्र न्हय, जाकोबाचें पत्र वचवर 4:17 वेळ आमी आयकोवया. जेम्स चॅप्टर 4:17 आमी आयकोवया. त्या पासोतू जो कोण आपणे करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हणून जाणा आसून करिनासतना रावता तो अपराधी जाता. आतां ह्या संवसारांत दोन टायपाचो लोक आसा वय मू. थोडो लोक देवाक वळखला वय मू, सत कितें म्हण कळीत आसा वय मू, काळोखाची जाणवाय आसा वय की न्ही. आनी एक लोक आसा तांकां देव म्हळ्यार कोण म्हणून कळीत ना, सताची जाणवाय ना. ह्या काळोखाची सकत कितें म्हण तांकां कळीत ना. पूण आमी हांगा आसतलीं बरें कितें म्हण तुमकां कळीत आसा गी? आसा गी. बरें कितें म्हण कळीत आसून आमी करिना जाल्यार कितें जाता? आमी ते एक पाताक म्हणटा. आतां धाकल्या खातीर तुका बरें कितें म्हण कळीत आसा, तुज्या घरा या खंय म्हणी एकलो वायट करते आसा, पाताक करते आसा, आनी तूं पळयते आसाय, तूं पळयते आसाय. आतां जावंक पळय तुजें भुरगें चड तुका भारी मोग आसा, भुरगीं आतां कलेंगी पळोवन आसा, वेळ पाड करना आसा, या खेळोन आसा, या टी व्ही पळोवन आसा. तुवें भुरग्याक कितें करीचें त्या वेळार? अळे चड टी व्ही पळोवची बरें न्हय. ह्या मोबायलार हे पळय गेम्स तुवें खेळचे बरें न्हय. तुवें त्या कुडले ताका सत्राय दिवची. तुका बरें कितें म्हण कळीत आसा, त्या भुरग्याक कळीत ना. कळीत आसल्यार तुवें सत्राय दिना जाल्यार तें एक पाताक. आतां म्हाका कळीत आसा वय मू, कळीत आसून हांवें तुमकां सांगना जाल्यार तें म्हाका एक पाताक. देखून एक एक फुडें आमकां कितें मोगाची मनशांनी सांगल्यार कितें जाता? दुखता. ए बा सांगचें कशें? दुखता न्ही. दुखता म्हणून तूं सांगनाशें रावताय जाल्यार तुका तें एक उक्त्यान पाताक दाखोवन दिवचें. मोकळ्या भावपण तुका बरें कितें म्हण कळीत आसल्या उपरांत तुवें मागीर काय म्हणटात न्ही तातूंत कांय कॉम्प्रोमायज मागीर ना. बरें कितें म्हण कळीत आसा जाल्यार आनी एकलो तुज्या दोळ्या मुखारच वायट करते आसा, तें बरें न्हय म्हण तुका कळीत आसा जाल्यार तूं वगो रावताय पळोवन, वगे रावताय पळोवन ताका दुखता या ताका बेजार जाता म्हण चिंताय जाल्यार तें एक पाताक म्हणटा देवाचें उतर. आमी बरें करूंक आसा मात न्हय, हेरांक आमी बऱ्याची देख ती दिवंक आसा. एक एक फुडें आमी चिंता न्ही, तो कितेंय करून दी, भायर जावन दी, वचून दिशीन हेमकोंडाक हांव चुकोवन पडना म्हण थोडे आसात. तुका कळीत आसल्या वेळार तुवें आनी आडोवंक आसा गी ना? आडोवंकूच आसा, सांगोंकूच आसा. दुखल्यार दुखोवन दी, बेजार जाल्यार जावन दी. एक आत्म हेमकोंडाक वेचो तूं कितें करतलोय? ह्या करण्या मुखांतर एक आत्म हेमकोंडाक वेचो तूं बचाव करतलोय. हां करिनाका म्हटल्यार उपरांत तो करता जाल्यार ताका सोड. कित्याक ताका एक फुडें सत्राय मेळ्ळा गी मेळो ना. उपरांत ताज्या चुकीक तूं जबाबदार न्हय. एक फुडें तुवें सांगलाय. आतां म्हजेच भुरगीं अनिशा येता घरा, रजा जाल्ल्या वेळार येता ना चड मोबायलार बसल्या कुडल्या हांव पळयता ना. कितें मोबायलच गी? कांय शिकोवन आयकोंक ना गी?
कित्याक म्हाका कळीत आसा कितलो वेळ जालो म्हणून. आतां 5-10 मिनटां पळोवन दीत भुरगीं, शिकचीं भुरगीं, तांकां पळोवंक आसा. आजकाल मोबायलार जायतें आसा वय मू, तांकां शिकोवंक गरज आसा. पूण 1-2 वरां जाताना म्हाका सांगचें पडटा, बाये मोबायलच सगी तितलेंच न्हय. कित्याक म्हाका बरें कित्याक कळीत आसा गी ना. कळीत आसल्या उपरांत म्हज्या भुरग्याक हांवें सांगूंक आसा गी ना. तुमकांय तशेंच कळीत आसल्या उपरांत आमी सांगनासतना तांच्या वाटो आमी गुंपल्ली गोविंदा जाल्यार ते एक पाताक म्हणटा. एक एक फुडें आमी कितें करता, तांकां दुखता म्हण सांगना मात्र न्हय, आमी तांचे संगता मेळोन आमी तशींच जाता. हें कितें जावन आसा, पाताक जावन आसा. आनी तुमी होडोल पयलीं सांगलें न्ही गी. आनी कितें पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचे. ऐका जुवांचे पयलें पत्र वस्वर 3 चवथी ओळ आमी आयकुया. 1 John chapter 3:4 आयकुया. पाताक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचें. पाताक म्हळ्यार कितें, हाका एक बरो धाकलो तुमकां जाय जाल्यार आदाम आनी एवेचो आमी दिवयेत वय मू. आदाम आनी एवेन कितें चोरी केली गी, करूं ना. आदाम आनी एवेन काय व्यभिचार केलो गी, या कोणाक दुसऱ्यांक मोस केलो गी. मोस करून कोणी नामताय वय मग दुसरी, देखून देवाकच मोस केलो तेणी. दुसरी कोणी नाम ताका मोस करूंक. देव सोडल्यार कोणी आसतलें कितें ना. पूण ताणी केल्लें पाताक कितें, देवाच्या कायद्या विरोध केल्ली पाताक. आतां देवाचे कायदे म्हळ्यार कितें, तुमी आतां आयकोन आसात वय मू. हे देवाचे कायदे तुमी आयकोन आसात. आतां हें देवाचें उतर म्हळ्यार देवाचे कायदे आयकल्यात तुमी वय मू. हाका तुमी विरोध उपरांत गेल्यात जाल्यार हें पाताक. आज कितें कितें तुमी आयकलें हेच्या उपरांत तुमी पाळिना जाल्यार तें एक आज आयकलें, कळीत जालें कितें पाताक म्हणून. कितें कितें पाताक आसा म्हणून तुमकां कळीत जालां. कळीत जाल्यार उपरांत तूं करताय जाल्यार तें कितें जावन आसा, एक पाताक. पळय तुमी देवाचो मोग करता म्हणटात वय मू. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार कितें, पाळचें. उपादेशांत कितें म्हणलां, चोरी नाका म्हणलां वय मू. तूं चोरी ना जाल्यार देवाचो मोग करताय. व्यभिचार करिनाका म्हणलां, व्यभिचार करिना जाल्यार तूं देवाचो मोग करताय. या फोटी मारी नाका म्हणलां, फोटी मारिना जाल्यार तूं देवाचो मोग करताय. आतां देवाचो मोग करतना तुका नेमका बरें जाता की वायट जाता? बरेंच जावन वयता मुगाळ भावा भयण्यानो, बरेंच जाता. देवाचे कायदे पाळतना कायदे पाळिना जाल्यार तूं पातकी जाताय मू. कायदे पाळतना तितलेंच देवाचे आशिर्वाद, आदार, कृपा आनी आत्म्याची सकत तुका आनी म्हाका येता. आज म्हाका कित्याक ही जाणवाय, देवाचे कायदे पाळिल्ल्या वरी म्हाका ही जाणवाय. आमी चुकता, चुकाना म्हणून ना, चुकोन पडटा. पूण चुकोन पडल्यार जेजूची कृपा आसा की ना आमकां बोगसूंक. आमी वळखल्या वेळार तो कृपेन बोगसिता. आमी चुकोन पडटा, पूण चड चुकोन पडना. कितले जाता तितले हांव प्रयत्न करता पाळूंक. पाळिल्ल्या वरी म्हाका आशिर्वाद, म्हाका जाणवाय, म्हाका बळ, म्हाका धैर्य हें पुरो मेळटा की मेळना. तुमी आयकलां न्ही गे, देवाचें उतर सत म्हणटा वय मू. हे कायदे तुमी आयकतात पळय, हें कितें जावन आसा, सत. हें पाळल्यार तुमकां बरें आसा की ना. धाकल्या खातीर देव कितें म्हणटा, देवाचें उतर तुवें आयकाचें म्हणटा वय मू. आयकल्यार तुका तें सत. तुवें आयकल्यार तें उतर सत म्हूण तूं दाखयताय. आनी तुवें आयकना जाल्यार तें तुका नश्ट करता. कितें करता? आतां आयकोंक म्हूण तूं हांगा आयिल्ल्या उपरांत तूं न्हिदलाय जाल्यार, तूं आयकनाय जाल्यार, हट्टी जाता जाल्यार तें उतर तुका आशिर्वाद न्हय, सत जायना, तुका तें नश्ट करता. कितें करता? आतां देवान हेरांक बक्षिजे म्हणलां वय मू. तुवें बक्षिल्यार तें उतर सत म्हूण तूं रुजू करताय. तुवें हेरांक बक्षिनाय जाल्यार तें उतर तुका नश्ट करता. कितें करता? नश्ट करता. देवाचो कायदो पाळतना तें सत आनी बरें म्हूण तूं दाखयताय. कायदो पाळिना जाल्यार तें तुका आनी म्हाका नश्ट करता, लुकसाण करता. अशें जायतें आसा मागीर वय मू. तुवें मोग करीजे म्हूण सांगलां, मोग करिना जाल्यार तें तुका नश्ट करता उतर. मोग केल्यार तें तुका आशिर्वाद हाडटा. आतां तुमी सांगा, देवाचे कायदे पाळच्यांत बरें गी सोडच्यांत बरें? अरे एका कायद्या फाटल्यान आशिर्वाद आसा. देव तुज्या ल्हान ल्हान संगतीचो उगडास दवरता. जेजून म्हळें न्ही गी, म्हज्या सेवकाक 1 ग्लास उदक तुमी दितात जाल्यार, 1 कप उदक दितात जाल्यार ताजें प्रतिफळ तुमकां म्हजो सर्गीचो बाप. आमी एक एक फावटी स्विमींग पुलांत न्हांवन गेल्यार कांय विचारना वय मू. बांयचे 4 कोळशे उदक कोणें काण मेल्यार आमी कांय विचारता गी, ओर सायबा बांयत मस्त आसा म्हणटा वय मू. देव तसो न्हय. 1 लोटो उदक तुवें दिल्यार ताजो प्रतिफळ दिवंक तो बाप रेडी आसा. कायदो पाळटल्यांक तितलो विश्वासी मोगाळ भावा भयणी सरेस्पर देव. ल्हानसो कायदो तूं पाळताय,
तितलो विश्वासी सर पदवेदार देव तुका आनी म्हाका रावतलो. ल्हानशें जेजून कशें पाळलें धर्मशास्त्र, एक ती बोवर एक तो चुकोना वय मग पाळूंक. काही दे सोडा तातूंत एक डॉट आसलो एन आयोटा आसले तेय वर एक तो चुकोना म्हणटा पाळूंक. तेका आशिर्वाद ना गी, बापाच्या उजव्याक वचून बसोना गी, बसला गी बसोना, बसला आशिर्वाद आसा. काही दे पाळल्याक आशिर्वाद आसा. सगळ्या संवसाराक ताका आशिर्वाद करून दवरला की दवरूं ना, दवरला. आज तुवें आनी हांवें काही दे पाळटाना पताक जायना आशिर्वाद येता, पूण पाळी न्हय जाल्यार कितें जाता तें तुका आनी म्हाका नश्ट करता. आनी मोगाळ भावभयणीनो तें पाताक म्हणटा. तुमी हांगा इतलीं जाणां आसात वय मू, कितल्यो रेत्यो जाल्यात वय मू. हांवें ओडल पाताक म्हळ्यार कितें म्हणटना पडटा तुमी म्हाकाच रिटर्न दिलें. काही दे पाळी नाल्यार पातकी म्हणून वय मू. पाळटात की तुमी तें म्हाका सांगिल्लें. हांगा आसचें पळया आमी कितली मूर्ख म्हण हांगा कळटा. काही दे पाळी ना तुला पातकी म्हण म्हाका कळीत आसा. आसा की ना तें जाल्यार तूं पातकी जालोय जावं न्हय. आनी कितें पाताक आसा. रोमांकारांक बरयलें 15:18 वळेक आनी कितें पातकां आसात. कितें आनी कितें पाताक आसा पळयावे आमी. पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी आडवारतल्या देवबिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर्व खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीतावन देवून आयलोलो आता दिसून येता. मोगाळ भाव भयणीनो तुमी पळयतात न्ही ह्या संवसारांत व्हडले व्हडले मनीस आसात की नात. व्हडले व्हडले मनीस ग्रेस्त मनीस आसात. जायत्यांक खाण दितात, जेवण दितात, इगर्जेक लाखांनी पयशे दितात. असले मनीस आसात की नात. आसात वय मू. पूण मोगाळ भावा भयणीनो आतां संवसारांत पळया पॉलिटिक्स लिडर आसात व्हडले व्हडले, अधिकार चलयतात, पदवी आसा, ग्रेस्तके आसा. एका वरा भितर तांणी भारत देशाचें कितेंय कर सोडयत वय मू. आतां आमचो प्रधानमंत्री आसा, सगळें आसा, बळ आसा, अधिकार आसा, दुडू आसा, मनीस आसात. ताज्या लागीं सत आसा गी. तो कितें तेजे मोतीन कितें आसा. क्रिस्तांवांक कितें करीचे भारतांतले धांवडयजे, हांकां रावोंक सोडून वचो, हांकां नाच करीजे, हांची वाडावळ जाते आसा, हांकां मुखार सोडून वचो. देखून सत कोणी दामता जाल्यार ते एक पाताक कितें जावन आसा. सत आतां देवाचें उतर सत. तुवें हेरांक दितना सांगतना कशें सांगाचें. आसल्या बरें सांगाचें. तें तूं धामताय, पॉलिशी करताय. ह्या इल्लेशे लोकांक मानवंक पळयताय, लोकांक आपणाची वडच्या बरी तूं सांगताय जाल्यार तें कितें जावन आसा. एक तें पाताक. कोणाक दुखल्यार दुखोवन दी, कांय बेजार ना. कोणा तें खोटेपण आसा ताका दुखल्या शिवाय तें खोटेपण भायर येना. तूं सत लिपयता जाल्यार मुखल्या खोटेपणांत आसलो मनीस आणखी खोटेपणांत आसता गी आसा ना. तूं एक फुडें सीदा ताका दाखोवन दिल्यार तो सोडता. ह्या सोडिना, ताजेर होंदवर आसा वय मू. कोण सत लिपयता मोगाळ भावा भयणीनो तो कितें जावन आसा. ते एक पाताक जावन आसा. आज संवसारांत जायते जायते व्हडले व्हडले मनीस आसात, ग्रेस्त मनीस आसात, पुरो आसा, सत लिपयला. युट्यूबार बरे बरे व्हिडिओ करून घालतात वय मू. पळयला मग तुमी बरे बरे व्हिडिओ करून घालतात. पूण ते बरे व्हिडिओ गी केले व्हिडिओ करून घालतात, पूण मस्त पयशावाले. सत आसा गी तांचे लागीं. सत ना, सत लिपयला, सत भायर हाडूं ना. ते एक पाताक. आनी पळय आनी कितें पाताक आसा. मुखार आमी या रोमांकारांक बरयलें 15:6 वळ 14 आनी 13 आनी 14 वास. रोमन चॅप्टर 6:13 आनी 14 आयका. तितलेंच न्हय, तुमचे कुडीचे खंयचेय सांदे तुमी पातकाचे साखरेक लायनाये. पळया कुडीचो खंयचोय सांदो पातकाच्या साखरेक लायताय जाल्यार ते एक पाताक. तुमकां एक विशय कळीत आसा गी. पळया सैतानाक तुजेर आनी म्हजेर अधिकार ना, पदवी ना. केदळ अधिकार आनी पदवी जाणा गी आमचेर ताका. आमी कुडीचो खंयचोय सांदो पातकाच्या चाकरेक लायता जाल्यार मात्र ताका परमिशन मेळटा. कोणाक. सैतानाक ह्या देवचाराक परमिशन दिता कोण. देवच दिता, आमी न्ही. देवच दिता वस आनी ताका दोस म्हणून. केदळा दिता. आमच्या कुडीचे खंयचेय सांदे पातकाच्या चाकरेक तूं लायताय जाल्यार पळया तुवें खंयचोय सांदो पातकाच्या चाकरेक लायनासतना आपापी वेता गी. आतां तुज्या हातान मोबायल उक्तें कर ते व्हिडिओ पळयल्या शिवाय ऑटोमॅटीक दोळे वेतात गी. तूं अवकाश करून दिताय गी दिना. पळया आतां मोबायल आमी पळयता, टीव्ही पळयता, लॅपटॉप पळयता, न्यूजपेपरां पळयता, संवसार पळयता. पळोवंक नजो म्हणचें न्हय हांवें. खंय पाताक आसा
थंय ह्या दोळ्यांक त्या चाकरेक लावचे न्ही. हांवें एक पोटी तुमकां एक दाखलो दिल्लो न्ही. एक भाव ट्रेनीर वेतालो आनी स्लिपींग कोचार तो न्हिदिल्लो वयर स्लीप वयल्या सिटीर. सकयल तेग आनी तरणाटे आसले. त्या तरणाट्यांनी म्हणलें बाबा आमकां कार्ड खेळाची पत्ता, कार्ड्स खेळाची, इस्पीट खेळाची. तेग हांकां जायना. इस्पीट खेळूंक कितले जाण जायची? 4 जाण. मिंडी कोट खेळाची, रम्मी खेळाची 4 जाण जायचे. म्हणून बाबा तिके आमकां सांगात दी यो म्हणलें. ताणें म्हणलें म्हाका हात नात म्हणलें. अरे हात नात? दोनी हात आसात? ताणें म्हणलें हात आसात वय, पूण ते देवाच्या सेवेक हांवें दिल्यात. पथकाच्या चाकरेक हांव हात, कार्डां खेळोंक म्हजे लागीं हात, वायट करूंक म्हजे लागीं हात, इस्पीट खेळोंक म्हजे लागीं हात ना. ह्या प्रमाणे वायट करूंक म्हजे दोळे न्ही, वायट आपणूक म्हजे हात न्ही, वायट जाग्यार वचूंक म्हजे पांय न्ही. त्या पथकाच्या चाकरेक हांव म्हजे सांदे लावन दिना, भेटोवन दिना. तूं एक निर्धार करीचे म्हजे कुडीचे हर एक सांदे देवाच्या सेवेक हांव समर्पण दितलो. त्या देळा पथकाक अधिकार आसा गी, देवसाराक अधिकार आसा गी. तुवें अधिकार दिल्ल्या शिवाय खंयचेच भितर येना म्हणटा मोगळ भाव भयणीनो देवाचें उतर. तूं अधिकार दिताय त्या देळा येता. तूं सांदो पथकाच्या चाकरेक लायताय त्या देळा खंडीत पथक येतलें भितर. ना जाल्यार चान्स ना, खंडीत चान्स ना. आनी मुखार कितें म्हणटा? बदलाक मरणांतावन जिविताक पावलेल्या बरी तुमचे कुडीचे सांदे पवित्रपणाचे हातेर म्हूण लेखून तुमकांच देवाचे सेवेक समर्पण दिया. जाय की आमी चिंतल्यार पळय आमी पवित्रपणाची हात्यारां खंय? आमी कोण? आमचे हात, आमचे पांय, आमचे दोळे, आमचे पांय, कुडीचे विश्वे आमी कितें जावन आसा? आमी महिमा देवचो, आराधन करचो देव कोण जावन आसा? पवित्र वय मग. त्या देवाची भुरगीं आमी कोण? अशुद्ध गी आमी? आमी पवित्र मोगळा भावा भयणीनो. जसो देव पवित्र तशें आमी पवित्र. कुडीचे हर एक सांदे देवाच्या सेवेक समर्पण दिया म्हणटा. पथकाच्या साखरेक समर्पण दिनाकात म्हणटा. दावीद रायनाच्या पयलें सांगलें तुमी आयकलां न्ही गी, व्यर्थ वस्तू पळोवंक म्हज्या दोळ्यांक दिनाका, बगार तुज्या उतरां वरवीं म्हाका जिवीत दी म्हणटा तो. ऐका 119:37 ऐका. व्यर्थ वस्तू पळोवंक म्हज्या दोळ्यांक दिवं नाका, म्हज्या दोळ्यांक तूं दिवं नाका, तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी. आमी कितें करता? आमकां इल्लो वेळ आसा, टायम आसा, इल्लेशें आमी भोंवून येया म्हणटा न्ही. इल्लें बिचार या, इल्लें थंय या म्हणटा. ताज्या बदलाक कितें करीचें आमी? वेळ आसता तुवें कितें करीचें? हे दोळे कोणाच्या चाकरेक लायचे? देवाच्या सेवेक, देवाच्या साखरेक लायचे. बायबल उक्तगर तुवें आनी हांवें बसल्यार हे दोळे मागीर पथकाच्या चाकरेक वेतात गी? बिचार गेल्यार हे दोळे सारके आसतात गी? ना. बिचार गेल्यार दोळे गुंवतात मागीर अशें जातात. बोळे कण्णू म्हणटात, बोळे कण्णू. पूण देवाचें उतर वाचताना चिंतना कशीं आसात तुजी? हात कशे आसात तुजे? मन कशें आसा? जिवीत भितर वेता की वेसाना? दावीद रे एक पटी चुकोवन पडलो वय मू. ताणें एक पटी पाताक केल्ले वय मू. उरियाच्या बायलेक वेबिचार केलो, चुकोवन पडलो. ताज्या उपरांत पळया दोळे बरे सांबाळल्यात. ताज्या उपरांत म्हणटा आनी व्यर्थ वस्तू हांव पळयना, हेरांच्या बायलेक हांव पळयना, हेरांच्या दुवेक हांव पळयना. वेळ आसल्यार हांव कितें पळयता? देवाचे उतार पळयता म्हणटात. सांगतात न्ही की हे पटी पोंडांत पडल्यार मागीर बूद येता म्हणून. ताका कशी बूद आयला पळय आतां. हे पटी चुकोवन पडलो. पूण चुकोवन पडल्या उपरांत आतां सारको जाला मोगळ बाबा भयण्यान. आतां ताणें दोळे देवाच्या सेवेक समर्पण दिल्यात. खंय समर्पण दिल्यात? देवाच्या सेवेक ताणें समर्पण दिल्यात. आनी कितें पाताक जावन आसा? ऐकूया. जाकोबाचे पत्र वस्वर 1:15 ओळ ऐका. आनी कितें पाताक जावन आसा? एक वडणी गर्भेस्त जातास पातकाक जल्म दिता. कितें जावन आसा? वडणी. वडणी म्हळ्यार कितें? आनी एक भाशेन सांगचें आशा वय मू. आशा तुका कितें जावन आसा? पळया पाताक डायरेक्ट मनशाक जायना खंय न्ही गे. पयलीं कितें येवचें? आशा. आशाचे रिजल्ट कितें? पाताक. पयल्या पाताक रिगाना. पयले दोळे आमकां कितें हाडटात? आशा हाडटात. आशे वरवीं पाताक म्हणटा. तुका आशा ना जाल्यार पळया न्ही. आतां एक सोबीत कार तुज्या मुखार आयलें म्हणची. ओ कितलें बरें कार देवा तुका कार घालिता म्हणाजी आनी मुखार वचाचें तुवें. बदलाक तें कार म्हज्या लागीं ना न्ही गे म्हण पळयते रावले जाल्यार कितें उब जालें? हें पाताक. आतां बरी एकल्यान भांगाराची चेन घाल, कितल्या बरें डिझायन म्हण देवा कार घाल आनी मुखार वच. तेज्या बदलाक ही चेन म्हज्या लागीं ना न्ही गी, कशी केली हेणें आल्ली जाल्यार म्हणटा ना हें कितें जालें? हें पाताक. पळोवचें पाताक न्हय,
हांवें हाज्या पयलें सांगलां एक सोबीत चेडूं येता मुखार तें पाताक न्हय देवा घर गांधी कितल्या सोबीत काय रचलें म्हण ताज्या बदलाक तें गेल्ल्या कडेन तुवें तो चेडूं तें खंय गेलें पळय तें वलें तुवें गुंवचें न्हय हें कितें जावंक आसा पळोवचें पाताक न्हय सगळ्यांची पुरा दोळ्या वट्ट बॉडी गुंता पुरा अशें तें पाताक हरी एक वस्तू आसा कार धरा घर धरा थोड्यांच्या घरा मुखार गेल्यार थोडे थंयच म्हाका आसलें जाल्यार अरे सगळें तुका म्हाका दिव मेळोंक जाता गी तांचे तांचे अदृश्ट आनी दुरदृश्ट आसा म्हणटा बायबल तांचे तांचे अदृश्ट आनी दुरादृश्ट आसा म्हणटा बायबल देखून मोगाळ बाबडीनो पळोवची सूख न्हय आशा करची सूख कित्याक पळयल्ल्या वरवीं आशा वरवीं आमी पत्काक एक संदर्भ करून दिता म्हणटा देवाचें उतर हें आमचें तें आसचें न्हय हें बिलकूल आसूंक नजो आनी कितें पाताक म्हळ्यार कितें जुवांवचें पयलें पत्र वस्वर 3:6 बोळ परत्यान आयका पयलें आयका 1 John chapter 3:6 पयलें वाच ताचे सवे जी येतलो कोणूच पाताक करिना ताचे सवे म्हळ्यार कोण एंड्रू सवेंगी पद जेरी सवेंगी कोणा सवें जी येतलो कोणा सवे पंचवी वेळ आयका कोणा सवे म्हण पयलें आयकोवया पातकां काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो ताचे म्हणल्यार कोण तो क्रिस्त आयिल्लो म्हूण तुमी जाणात जाणात ताचे तें कसलेच पाताक ना कोणा तें पाताक ना क्रिस्ता सवें कसलेंच पाताक ना ताचे सवे जी येतलो कोणूच पाताक करिना कोण पाताक करिना क्रिस्ता सवें जी येतलो पाताक करिना पातक्यान क्रिस्ताक देखूंक ना पातक्याक ताची वळोखी ना पळया तुका आनी म्हाका संवसारांत ही मनशाची जिणी दिला वय मू आमकां मात्र जायतो लोक आसा सगळ्या लोकांक ही जिणी कित्याक दिला जाणान की देवाच्या पुताक क्रिस्ताक वळखोवच्या खातीर दिला कोण वळखालो तो बाचाव जालो कोण वळखोना हे महापाताक ताजें जातलें हें पाताक ताका ख्यास्त हाडटलें देखून देवाचें उतर म्हणटा कोण क्रिस्ताक सत मानता ताका ख्यास्त बगूंक मेळची ना म्हणटा कोण क्रिस्ताक सत मानता ताजी नीत जावची ना म्हणटा कोण क्रिस्ताक सत मानिना ताजी नीत येदोळूच जावन गेला म्हणटा आयकला मग कोणीक जर क्रिस्ता सवें जी येता तो पाताक करिना म्हळ्यार कित्याक सोरेस्पराची कुर्पा ताका लाभता कितें लाभता तुमी पयलें हांव धर्मशास्त्र वाचलां वय मू बायबल वाचता मग पुरा इजिप्ता थावन सोरेस्परा देवाने मैजे मुखांतर इस्रायल परजेक सोडून हाडलेलें वय मू खाली कुडीच्या गुलामपणांतलें सोडयल्लें वय मू पूण जेजू क्रिस्ता मुखांतर सोरेस्परा देवान खाली कुडी मुखांतर न्हय आत्म्याचें पाताक सोडयल्लें कशें सोडयल्लें आत्म्याचें पाताक सोडयल्लें मोगाळ भावा भयणीनो आमी आयकलां न्ही हेज्या पयलें सोडयलां मात्र न्ही आमकां ताणें कितें घेतलां मोल दिवन विकतें घेतलां देखून हांगा पळया क्रिस्ता सवें जी येता तर तें पाताक न्हय क्रिस्ता सवें तूं जी येनाय जाल्यार तें एक पाताकच तुका ताका वळखोंक नाय सगळी जिणी तें एक पाताकच तुका ताजेर तुवें विश्वास दवरूं नाय तें एक पाताकच तुका पूण तूं जी येताय जाल्यार तुवें पातकाक भिवची गरज ना क्रिस्ता सवें जी येताना ताजी कृपा आसा तुका चुकोन पडल्यार कितें आसा क्रिस्ताची कृपा कितें करता तुका न्ही म्हाका बक्षाणें दिता परत्यान धैर्य दिता परत्यान तुका जिवची आशा लाभयता देखून आज संवसारांत कितलो लोक क्रिस्ता सवें जी येना पळय तो पातकांत आसा खंय आसा बरोवस आसा भावार्थ आसा देवाचें आराधन करतात पूण देव कोण म्हण कळीत सांग पावलो सांगता न्ही की अतेनाच्या गांवांत गेल्ल्या वेळार तुमकां देवबिरांत आसा वय तुमकां देवाचो मोग आसा वय भक्ती तुमची विशेष पूण अपरिचित देवाक तुमी ती करतात कोणाक करतात अपरिचित कळीत नासलेल्या देवाक काय म्हणटात कन्नडांत ತಿಳಿಯಾದ ದೇವರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಭಕ್ತಿ ಆರಾಧನೆ करतात वय पूण कोणाक करीचे म्हण कळीत ना हांगा सारकें देवाचें उतर म्हणटा जर कोणी क्रिस्ता सवें जी येता तो पाताक करिना कित्याक क्रिस्ताची कृपा तुका त्या पातकांतल्यान भायर काडटा आनी जर कोणी क्रिस्ता सवें जी येना ताका वळखना तेंचो ताका एक पाताक त्या वरवीं ताका ख्यास्त आनी त्या खातीर ताजी नीत जातली म्हणला जेजून तुमी आयकलां न्ही की जुवांवच्या वांजेलांत जो कोण ताका सत मानता ताजी नीत जायना आनी जो कोणी ताका सत मानून घेना ताजी नीत येदोळूच जावन गेला म्हणटा देखून मोगाळ भावा भयण्यानो
आज क्रिस्ता सवें जियेजी म्हणटा तुका आनी म्हाका. कोणा सवें जियेजी? आमी घोव बायले कुटाम सभा संस्था पुरो आसा वय मू. हां, हाज्या परस मुख्य कोणा सांगता जियोवचे? कोण जरी क्रिस्त सवें जियेता तो पाताक आदारिना खंय. आतां पळया तुमी हर एका शुक्रार शेनवारांक अवतार आयकतात वय मू. मागीर युट्यूबार या वॉट्सॅपार हर एक दीस आयकतात वय मू. आमकां कायदे मोडूंक या पथकां करूंक तें दिता गी उतार दिना. एक भिरांत आसा गी आमचे भितर. आं, ही भिरांत आमचे भितर आसा. हळी हांवें उतार आयकलां कायदे हांवें मोडूंक नजो. क्रिस्ता सवें जियोंक आसा ही आमकां उडास आसता गे आसा ना. ही करपा तुका आनी म्हाका उगडास दवरता. हें विसरूंक सोडिना. हे पाळूंक लायता. आनी तातूंत मुखार आयका 9 आनी 10 वळ वाचा वस्वर 3 9 आनी 10 वळ. पळया देवा सवें कोण जियेता या जियेना या पाताक कितें न्ही म्हण तेंय म्हणटा. आयका देवातावन जल्मल्लो पाताक करिना. कोणातान जल्माल्लो? आं, देवातान जल्माल्लो पाताक करिना खंय. कित्याक देवाचे जिवीत ताचे थंय आसा. आतां तुमी सांगा देवातान जल्माल्लो म्हणल्यार कोण? कोण देवातान जल्माला? न्ही जेजूक सोडा. आतां देवातान कोण जल्माला म्हणल्यार उतार थंयच दिता मुखार. देवातान जल्माल्लो कोण म्हणून मुखार 10 वळ जाप दिता. पळया एका दोनांकी जाप दिता. मुखार वास. देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं आं. तांच्यान पाताक करूंक जायना. पळया देवातान जल्माला ताचे तें जिवीत आसा आनी देवाचो भुरगो तो जाल्ल्या वरवीं तो पाताक करिना म्हणटा. आतां देवातान जल्माल्लो कोण, जिवीत आसलो कोण, देवाचो भुरगो कोण, ताका जाप 10 वळ दिता. पळया देवाच्या भुरग्यां आनी देवसराच्या भुरग्यां मदें फरक सोदून काडूंक नियम हे. पळया आतां पळया कोण देवातान जल्माला, कोणा तें जिवीत आसा आनी कोण देवाचो भुरगो. जो कोण नितीवंत वाटेन चलना आनी आपल्या भावांकी मोगान पळयना तो देवातावन जल्मल्लो न्हय. सुरवेर आयकल्लें मू. नीत म्हणल्यार कोण? देव. भाव म्हणल्यार कोण? पेलो. देवा लागीं तुजो संबंध सारको आसा, पेल्या लागीं तुजो संबंध सारको आसा. देवा बरी तो कोणा तावन जल्माल्लो? तो देवा तावन जल्माला. देवाचें जिवीत ताचें तें आसा मात्र न्हय तो देवाचो भुरगो जाला म्हणटा देवाचें उतर. पळयलां मी आयकल्लें न्ही गी. तुवें मोग केल्ल्या बरी पेलासो तुवें मोग करीचे. देवाक वळखोवचें म्हणल्यार कितें मोगाळ बाबा भयण्यानो? हेंच जावन आसा देवाक वळखोवचें. तुवें मोग करचो म्हणल्यार देवा लागीं तुजो सारको संबंध. पेल्याचो मोग करचो म्हणल्यार पेल्या लागीं तुजो सारको संबंध. आनी हो भुरगो देवातावन जल्माला. देवाचें जिवीत ताचें तें आसा मात्र न्हय देवाचो भुरगो म्हणटा देवाचें उतर. निमाणी एक वळ आयका. आनी कितें पाताक म्हळ्यार आनी कितें? मुणयो अवस्वर 14 वळ 20 आनी 1 आयका. प्रवर्ब 14:21 आयका. पाताक म्हळ्यार कितें? जो भुकेल्ल्यांचो तिरस्कार करता तो पाताक करता. पळया कोण पाताक करता? एक मनीस गरजेंत आसा, एक मनीस भुकेंत आसा, कश्टांत आसा. पूण तुज्या लागीं आदार दिवंक ना जाल्यार ती दुसरी विशय वय मू. पूण तुज्या लागीं ताका आदार दिवंक साध्य आसा. ताज्या बुके खातीर एक जेवण दिवंक तुका तांक आसा. पळोव न्ही, कळीत आसो न्ही, दिवंक जावं न्ही, तूं दिनाय जाल्यार तें कितें जावन आसा? थोड्यांक तुमी पळयलां वय मू. थोड्या मनशांक तुमी पळयल्यार खंय समाजांत व्हरून दान दितात. खंय दुसऱ्या कामाक व्हरून दितात. ह्या अन्य जातीचे कांय देवांचे संबंध पडले, देवळांचे संबंध पडले तांकां लाखांनी व्हरून दितात. दिनात. पूण कुशेंचं गरजेवंत आसा, शेजारीचं बुकेन आसा ताका दिनात. गरजेवंताक दिनासतना तुवें दवरलें जाल्यार तें एक पाताक म्हणटा. एका तुवें पळयलाय ताची गरज तुका कळीत आसा आनी तुज्या लागीं दिवंक साध्य आसा पूण तूं दिनाय. हें कितें जावन आसा? पाताक जावन आसा. देवान कितें म्हटलां पयलो? मोग करा. पयले मोगाळ भाबडीनो मोग. मागीर सगळें कितें भायलें आसा पळया. आजकाल लोकांक कितें समाज सेवका म्हणून आपणाक दाखोवचें बारी शौक आसा. देवाक समाज सेवे नाका. देवाक समाज सेवे नाका. मोग केल्लो जायचे मोगाळ भावा भयण्यानो. पयलें पेलाचो मोग कोण तुज्या लागीं आसा, कोण तुका गरजेंत आसा. तुमी जाणात वय मू हांगा कोणाकी कश्ट या पिडा कितें विघ्नांवर आयल्यार सगळीं हाताक हात मेळोन वय गी न्ही त्या कश्टांतल्या भायर काडटा ती काडिनात. कितल्या जाणांक भायर काडलां की काडूना. हें गरजेचें म्हणटा देव. आनी हें जाण आसो न्ही, हें करचें साध्य आसो न्ही आमी करिना जाल्यार तें कितें जावन आसा? पाताक. मोगाळ भावा भयण्यानो, आज देवाचें उतर आमी आयकलां. जें कितें आमी करूंक नजो या करीचे देवान तुका आमकां कळीत केलां. त्या उतरा प्रमाणे आमी जिवया. देवाची आशिर्वादां बेसांव आमकां मेळटलीं.
मात्र न्ही देवाची कृपा आमकां मेळटली आमी चुकोवन पडले रे तो परतन आमकां बगसून ताच्या मोगांत आनी वेंगेंत घेतलो हेंच भाग तुका आनी म्हाका देव फावो करून दी म्हणून आमी मागया बाप्पाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.